सो रिवर सालाचे हिंगा न्हू आतां वेर्ना दुलापे सिट्युएशन कशें आहा? सगळें सिट्युएशन काबार करून उडयलां. कोणी काबार केलां? हे एग्रीकल्चरान आनीक हे वॉटर रिसोर्स आहा तेणी. कित्याक रिवर साल डिसिल्ट करपाक सांगलो तांकां, डिसिल्ट केली तेणी, पूण अद्दी केलो ना. आनी ती बांद म्हणून सांगलो तेणी बांदलो ना. बांदले जाल्यार तें उदक सेफ जाता आसलोलें आनी बरें उरता आसलोलें. आनी तितून रिवर सालांत वचपाचें उदक ओवरफ्लो, लोकांगेले टॉयलेटांचें उदक तितून येता आनी थिंग सगळें इम्प्युरिटीज आहाय त्यो सगल्यो ते न्हंयत येताय. न्हंयत ओवरफ्लो जाले उपरांत शेतां वयता. शेत जाले उपरांत लोकांक कितें रोवपाक कितें गेलें म्हणटकूच तेंच्या पांयांक होड येताय आनी होड येयले ते इम्प्युरिटीज लोकांच्या आंगांक भितर सोदताय आनी लोक शेतकार पेड्डे जाता. तेन्ना मागीर शेतकारांनी रोयतलो कितें, कोत्तलो कितें, खातलो कितें, उरलें कितें? कांय ना. आमगे मरपाचें शेतकारालें. सो आतां उदक मेळटा म्हणटा तुमकां रिवर सालाचें? मेळटा पूण सारकें मेळना. तें बांदिल्लें तें खंय अद्दी बांदिल्लें आनी ते हें केलें ना, सायडीक वॉल काडलो ना. वॉल काडलां, उस्पिल्या आनी वयर उडयलें. ती कोसडोन पत्ती सगळी रिवरां येयल्या आनी रिवरांक आतां कांय जायना. गोरूं गेल्यार गोरूं वयर चडोन जायना. गोरूंक ती माती देंवन वयता आनी मनीस गेले जाल्यार मनशां वयर चडोन जायना. पयर फाटीं रेडे गेले, रेडे तांकां वयर चडोन जायना. सगळीं कोसडोन पत्ती वयताय. हे भाशेन आमगे शेतकारांक हे भाशेन त्रास जाताय जाल्यार ती उस्पून बांदना आसून दवरून फायदो कितें? उस्पिल्या आनी बांदना आसून दवरल्या पूण ती सगळी उस्पूंक ना, सारकी उस्पूंक ना. अद्दी उस्पिल्या सोडल्या. ते माती वयर दवरल्या ती पत्ती देंवन येयली. तें आनी लॉस न्हू. आनी परतून उसपूच पडलो ना तें? ना, उसपप ना, बांदप ना. इल्लीशी कर तूं पूण सारकी कर. बांदप सगळें दोनी सायडीन बांदून तेजे सिमटा हातरान बांदून ते वयर कर. होडी आहाय ती होडयां उदक वचपाक फ्लो जावपा आहा ते फ्लो आहा ते रस्ते कर. 48 पोंड्स आहाय. 48 पोंड्सांतलो एकूय पोंड सारको केलो ना. एकूय थिंग बांदून हात घायलो पूण तो सारको बांदना. एक सायडी बांदिलो, एक सायडी बांदलो ना. कुल्या सांगो म्हणटाय थिंगा. सो आतां लोक हिंगा शेत रोयता आनी निरुळ रोयता. सगळें A to Z पिकावळ काडटा. कितें आहा तितलें काडटा पूण ती सारकी जावचें पावना कित्याक हें आमकां सारकें एग्रीकल्चरांतल्यान ताका वयर काडपाक ताका चोवपा येवपी कोण ना, चोयना, दाखयना, ताका वखद दिवपा जाल्यार वखद सारकी दिना आनी तेजें तें कित्यान जालां तें शेतकाराक सांगना. तेणें सांगिल्लें म्हणटकूच ते एग्रीकल्चरा मनशान कोणें ते आहाय ते सांगिल्लें म्हणटकूच तो तेजेर दोड घेता. तो तेणें केलें म्हणटकूच तो दुसरो शेतकार आहा तो आपल्याक दी म्हणून मागोता. तेन्ना ताका तें मागोता तेन्ना तें वखद मेळना आनी तेगे तें काम जावपाक पावना. हे भाशेन चालू आहा. तुगे कोण सोयरो वळखीचो कोण आहा जाल्यार ताका मेळटा. आतां एक फार्मर्स क्लबाचो कोण आहा जाल्यार म्हाका मेळटलें. हांवें सांगिल्लें जाल्यार तें मेळटा. पयलीं मेळटालें सगळें आमी पावतालें पूण आतां पावना म्हणटकीर दिनाय म्हणटकीर तेजें एक्शन घेवपी कोण ना. सो आतां तुमगे हिंगा फार्मर्स क्लब कितें एसोसिएशन बी आहा शेतकारांचें? ना, कांय ना. गेलें इंकिलें. सो गव्हर्मेंट तुमकां आदार बी कोता आतां? पयलीं कोत्तालो आमी फार्मर्स क्लब आसतना आमकां जायतो आदार मेळटालो आनी आमचें बरें चलतालें, बरें कोत्ताले. पूण आतां ना. आतां इंकिलो फार्मर्स क्लब इंकिलो. सो आतां तुमकां सपोर्ट प्रायज बी तशें कितें? तें मेळपा आहा तें मेळटा म्हणटाय पूण तें खंयच्यान घाताय, कोणाक दिताय, खूंय इन्क्लूड कोत्ताय तें हांव तुका सांगपा नको. बी सारें बरें दिता गव्हर्मेंट? दिताय पूण ते सबसिडायज रेटीचेर म्हूण दिताय. पूण ते आतां रेट खूंय इन्क्लूड जाता. तुगे खूंय बँकां वयता, कोणा मेळटा, कितू मेळटा, कितें कर तें आमकां कोणाकाय खबर ना. सो आनी शेतां लोक सगळीं रोयता? सगळीं रोयताय. कोण पाड दवरनाय शेतां. कित्याक पाड दवरनाय? पोट आमचें हेजेर आमचें पोट भरता. सगळें शेत रोयताय, निरोल रोयताय, काणगां रोयताय, चवळी रोयताय. हें सगळ्यो वस्तू आमी शेतां पडकी पिकावळ जाता ती रोयताय. आनी हिंगा काणगां फामाद न्हू? काणगां फामाद. सगळी भाशेन जालें दिसता न्हू काणगां? जालें. सगळी भाशेन वेरायटीज जाले पूण थोडें पिकलें थोडें पिकलो न्हय. थोड्यान काडलें. सो तुमगें नांव कितें? जुजे इनासियो रॉड्रिगीस. आनी फार्मर्स क्लबाचो? आतां ना. एक्सप्रेस इंकिलो फार्मर्स क्लबाचो प्रेसिडेंट आहलो तेका इंकिलो. ओके सर.